Tribal Welfare Minister Dr. Ramesh Tawalkar felicitated meritorious SSC students of academic year 2025-26 at a program held at Rajiv Gandhi Kala Mandir, Ponda. Organized by the Directorate of Tribal Welfare, the event recognized the achievement of tribal students. Tawalkar congratulated them and encouraged continued excellence, highlighting the government's focus on education and student support across Goa. आम्ही म्हणजे फोंडा तालुक्याच्या जे भुरगे असतात जे मोर दॅन 75% मार्क्स मेळिल्ले आसा धावेक तांकां जांकां 75% मार्क्स मेळ्ळे आसा तांकां मोमेंटो आनी सर्टिफिकेट दिवपाचें तांकां सन्मानीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान फेलिसिटेट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तांकां सगळ्यांक आपयलें लागीं सादारणशे म्हाका दिसता 500 वयर भुरगे आनी पेरंट्स आयले आनी ताचे फाटले हेतू इतलोच आमचो की ह्या वर्सांतल्यान आमी म्हणजे ट्रायबल वेलफेअर खात्याची भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजना ज्या योजनेक आमी 300 विद्यार्थी आसा तांकां नीट किंवा जेई मिन्स किंवा एडवान्साची जे कोचिंग घेतले तांकां 3 लाख रुपया पर्यंत आसा तांकां फी आमी रिएम्बर्स करतले आनी त्यामुळे ताजो एक अवेरनेस जावपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान भुरगे म्हणजे बापाय कडेन पयशे ना म्हणून ताचें शिक्षण उरपाक जायना आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमी एक सिरियस विचार ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान गव्हर्मेंटान करून जे आसा आमी सुरवात केल्ली आसा की एनरोलमेंट एज पर मेरीट जे आसा ते 300 भुरगे म्हणजे म्हाका दिसता की एक 500-600 तरी भुरगे आसूं शकता एप्लिकेशन करणारे आसूं शकता पण ताजो अवेरनेस जावपाक जाय नेमकं कोणी हें करपाक जाय की आमची अपेक्षा आसा की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की जे भुरगे जेचे बापाय कडेन आर्थीक स्थिती ना किंवा जे ग्रामीण भागांत रावता की तांकां हांगा सिटीनी येवन जे आसा की तांकां ते कोचिंग घेवपाची फेसिलिटी अवेलेबल आमी केल्ली आसा ताजो लाभ जास्तीत जास्त भुरग्यांनी घेवचो की ताजो अवेरनेस करप आनी फ्युचर सादारणशे त्या भुरग्यांचे म्हणजे आमी जनरल भुरग्यांसून आपयल्लो की जनरल भुरगे आपयता आसतना एक गजाल म्हणजे आमी ट्रायबल भुरग्यांक विचार करता आसतना बलराम शिक्षण संस्थेचा एक असो उपक्रम केला की आमची सायन्स रेजिडेन्शियल हायर सेकंडरी आमी ओपन केली आसा आनी आचार्य अकॅडमीचे सेंटर आमी जे आमचे कडेन आमी सुरवात केल्ली आसा म्हणजे जे भुरगे जे गरीब आसा होतकरू भुरगे आसा की तांकांय आमी ह्या प्रकारची फेसिलिटी दिवपाक सोदता की ज्या भुरगे एखादो गरीब भुरगो आसा जर जनरल आसता सुद्दां आसा न्ही ताका आमी अकॅडमीच्या जे तांचो मेन आसा ताका आमी रिक्वेस्ट केला आसा की त्या भुरग्यांक जर ट्रायबल भुरगे जर ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या माध्यमांतल्यान 3 लाख रिएम्बर्स करता जाल्यार कांय भुरग्यांक जे गरजून भुरगे आसा की तांकां फ्री ऑफ कॉस्टून शिकोवपाक जाय अशा प्रकारे तांकां रिक्वेस्ट केली आसा आनी कांय जाणांक आसा न्ही मिनिमम फी घेवन जे आसा ती शिकोवपाक जाय ही गजाल तांणी मान्य केल्ली आसा आनी त्यामुळे जे आसा न्ही की ट्रायबल भुरग्यां बरोबरच जो एखादो गरीब भुरगो आसा एखादो ग्रामीण भुरगें आसा की ताकाय फेसिलिटी मेळची अशा दृश्टिकोनांतल्यान आमी सुरवात केली आसा आनी ताजो एकंदर अवेरनेस करप आनी ताची माहिती लोकां पर्यंत पावप जे आसा त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी आज सगळ्या फोंडे तालुक्याच्या भुरग्यांक आपयले काल आमी केपें सांगे ह्या तालुक्यांक आपयले पयर आमी केपेंचो अर्द पार्ट आनी काणकोण अशें भुरग्यांक आपयले तांकां फेलिसिटेट केल्ले आसा सादारण आमी आतां पर्यंत आसा न्ही 1000-1500 भुरग्यां पर्यंत जे आसा न्ही की ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जे आसा न्ही अवेरनेस करपाचो प्रयत्न सुरू केला आनी पावलेले आसा कितले सीट्स नाही आम्ही भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजनेक 300 जे भुरगे आसा की तांकां फर्स्ट म्हणजे एज पर मेरीट जे आसा न्ही 300 भुरग्यांक जे आसा ताका आमी 3 लाख फी म्हणजे पयल्या वर्सान दुसऱ्या फी आसा ती आमी रिएम्बर्स करतले आनी ज्या ती फीचे घेवन जे आसा जी रिकॉग्नायज इन्स्टिट्यूट जी आसा जी जाका मान्यता आसा किंवा अशा स्टुडंटाक तो त्या हातून कोचिंग घेवन जो आसा तो ताजी फी आसा ती आमी रिएम्बर्स करता पण कशी क्रायटेरिया फर्स्ट खबर न्ही म्हणजे आमी मेरीट पळयतले समजा 300 भुरगे आयले जाल्यार 300 भुरग्यांक दितले जर 500 भुरग्यां एप्लिकेशन केली आसत जर जाय जाल्यार 500 भुरग्यांक ते पयले 300 भुरगे आसा न्ही की तांकां मेळटले 65% वयर कोण आसा न्ही आमी विचार म्हणला की जर आयली ना आसत जर जाय जर एखादो भुरगो 80% भुरगे तिणें एप्लायच करूंक ना जाल्यार दुसरो भुरगो जो करपाक सोदता कश्ट घेवपाक सोदता ताका ती मेळची असो अपेक्षा ही ट्रायबल भुरग्यां खातीर सोडून तुमी सांगले सीएमा कडेन उलोवन की नाही फुडल्या वर्सांतल्यान हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो की कशें आसा आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान कमतरता आसतले जनरल लोक आसा ओबीसी लोक आसा तांकांय तेजे हे मेळपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करता पूण आतां हांवें म्हजे वतीन जें आसा न्ही की म्हज्या स्टुडंटांक की जो एखादो गरीब भुरगो आसा ताका फ्री आमी शिकयतले
आणि एखादो भुरगो जर मातसो आर्थीक जे सदन आसा जाल्यार त्या अकॅडमीच्या लोकांक आसा न्ही आर्यन अकॅडमीच्या लोकांक सांगला जो मेन ताका सांगलें की तुवें मिनिमम फी आहा तर ती घेवन जावन त्या भुरग्यांक शिकोवचें अशें ताणें रिक्वेस्ट केला.